बापाचो वावर करतना जेजून आपल्या शिसांक आपयलें, आपल्या सांगाता रावूंक, आपणाक ओळखूंक, आपणा कडली शिकवण घेवंक, आनी उपरांत ही बरी खबर सगळ्या संवसाराक शिंपणावंक जेजून शिसा खातीर मागणें केलें. मागण्याचो नमुणो तो आमकां. शिसा खातीर बापाक दिनवासलो. आयज आमी जेजूचे शीस, आमी जेजूचे पाटलावदार. हें जेजूचें मागणें न्हूच त्या खडा वयल्या शिसांक, पूण आमचे खातीर, म्हजे खातीर, तुजे खातीर. पवित्र आत्म्यान बरोन जेजू तूं आसलो, कुर्सार मारूंक दवरूंक तुका निमणो वेळ आयलो. जेजूक शिसाचो आपल्या काळजान आसलो उस्को, स्वर्गाक दोळे लावून बापा ताय अशे उलयलो. बापा म्हजो निमणो वेळ आयलो, मोयमा म्हाका दिया पूत तुजो. बापा वळखता तुका, एकलोच तूं देव स्वताचो. संवसारान रावन मागता बापा, म्हाका मोग म्हज्या शिसाचो. ताच्या सांगाताक बापा राव, जसो म्हज्या सांगाताक तूं राव. बापा तुजो संदेश संवसाराक हांवें दिलो, संवसारान हांव आसचो ना, हांव न्हूय संवसाराचो. संवसारान जे आसतले वावर घेवन म्हजो, तांकां साडोंक दिवं नाका जसो एकलो साणला तसो. संवसार बापा रोजचे च्या दितो, हांव तुज्या सांगाता कासलो. म्हज्या फाटल्यान शीस म्हजे वेतेले, संवसारान वावर घेवन तुजो. शिसांक संवसार किंटलो बापा, वावर ते कोत्ताणा म्हजो. संवसारांतले काड तांकां म्हणना, पूण मागता राखोंकत मोतांचो. देवाच्या एकल्याच पुता मारूंक लोक रावो, हे जाणा जावनूय जेजू सगल्या पासत मागो. म्हज्या नांवान सत मानतात ताका, बापा मोग कर फावो,
बापाचे मोजे ते तुजे जागो दी तांकां सुर्गीचो बापा तुका मोहिमा वेदिली संवसारान वावर करून तुजो मोजे नावान वावुत्तेले ते तुजे दाखय तांका रस्तो सोताचो बापा जो मोग तुवेन म्हाका दिल्लो तो मोगावेन तांकांय दिलो बापा मोजा सांगाताक तूं आसा हांवूय तांच्या सांगाताक आसतलो हांवूय तांच्या सांगाताक आसतलो Thank you.